Even though the government tried to suppress the voices and break down the agitation of taximen by imposing Section 144, the taximen from Pernem continued with their protest on the sixth day. The protesting taximen assembled in front of the Pernem administrative building and reiterated their demand for a notified stand at the Manohar International Airport. तालुक्यातल्या अफेक्टेड लोक लँड लुजरांची जी स्वप्न असली की एअरपोर्ट सुरू झालो का हक्काची आपली गाडी लागते. आम्ही आमच्या पूर्ण गोव्यात जर विचार केलो जाल्यार प्रत्येक जण ज्या जाग्याचेर एखादी हॉटेल आसा, ज्या जाग्याचेर खंयचो तरी एक प्रकल्प आसा जाल्यार त्या वाठारांतली गाडयो पयली लागतात, पयलो प्राधान्य मेळटा. सो होच विशय घेवन, होच विचार घेवन आयज पेडणेंतल्या लोकांक थंय चान्स पडपाचो. ही सारकी म्हणजे योग्य अशी मागणी सरकार पूर्ण करूंक शकना आणि ती मागणी पूर्ण करची म्हणून आमकां सगळ्यांक रस्त्यार देंवचें पडटा. आयज 4थ्या दिसान पदार्पण केलां. ह्या सगळ्या गजालींतल्यान आमचो इतकोच हें जाता की पेडणेकारांक किंवा पेडण्यांतल्या नागरिकांक किंमत ना काय, आमकां कोण वाली ना, आमच्या मागण्या खातीर आमची मागणी बाबा बेकायदेशीर आसा, अशा प्रकारचे प्रश्नचिन्ह निर्माण जातात मनात. आणि आयचो जो युवक आसा ह्या आंदोलनात सहभागी जाल्लो तो सामको सर्वसामान्य आणि मध्यमवर्गीय फॉल्गा खातीर गाडयो काडूंक ना. आपल्याकडे गाडी आसा म्हणून दुसरी गाडी काडया, एअरपोर्टाचेर हें मेळटली म्हणून काडूंक ना. आपल्या कश्टाचे पयशे बाबा भुरग्या बाळांक निदान गाडीचो तरी वेवसाय मेळचो ह्या हक्कान त्यो गाडयो काडल्यात. ते लक्झरियस लायफ जगपा खातीर गाडयो काडूंक ना. आणि हक्काचो स्टँड आमकां तालुक्यातल्या लोकांक मेळचो ना जाल्यार कोणाक मेळटलो तो. Maqbul Malgimani for Herald TV.